गोय अग्निशमन दळाचे अधिकारी आणि समस्त जवानांच्या वतीन मुखेल सोयऱ्यांचे मना काळजासावन स्वागत। मुखेल सोयरे आता ध्वजारोहण करतले। परेड जनरल फ्लोट परेड फ्लोट। पैंतीसवां एनुअल इंस्पेक्शन परेड के अवसर पर गोवा राज्य अग्निशमन दल के 200 जवान 12 ऑफिसर परेड पर परेड आपकी निरीक्षण के लिए हाजिर इस्मा। मुखेल सोयरे डॉक्टर पुनीत कुमार गोयल आता निरीक्षण करपा खातीर भायर सरतात। तांच्या सांगातान अग्निशमन दळाचे संचालक श्री नितीन रायकर आणि परेड कमांडर गिल सुजा आसात। पहिल्या प्लॅटूनाचे निरीक्षण सुरू आसा। स्टेशन फायर ऑफिसर सुशील कुमार मोरजकर हांच्या नेतृत्वाखाला प्लॅटून 1 हाचे निरीक्षण चालू आसा। मुखार स्टेशन फायर ऑफिसर दिलीप गांवस हांच्या फुडारपणाखाला प्लॅटून नंबर 2। ते उपरांत तिसरो प्लॅटूनाचे नेतृत्व करता स्टेशन फायर ऑफिसर रुपेश सावंत। चौथो प्लॅटून मुखार आसा स्टेशन फायर ऑफिसर संतोष गावस हांच्या नेतृत्वाखाला। स्टेशन फायर ऑफिसर नामदेव परवार हांच्या नेतृत्वाखाला आयचो 5वो प्लॅटून सज्ज आसा। स्टेशन फायर ऑफिसर दामोदर जांभवलीकर हांच्या नेतृत्वाखाला आयचो 10वो प्लॅटून मुखार आसा। स्टेशन फायर ऑफिसर गणेश गोवेकर हांच्या नेतृत्वाखाला आयचो 9वो प्लॅटून मुखार आसा। बँड मास्टर आंतोनियो आजावेजो स्टेशन फायर ऑफिसर दिनेश गांवकर हांच्या नेतृत्वाखाला आयचो 7वो प्लॅटून मुखार आसा। आणि निमाणे कडेन स्टेशन फायर ऑफिसर रवी नाईक हांच्या नेतृत्वाखाला आयचो 6वो प्लॅटून सज्ज आसा। गोय अग्निशमन दळाच्या 35व्या वर्सुकी निरीक्षण दिसा निमतान
आयचे हे निरीक्षण गोंय अग्निशमन दळाच्या 35व्या वर्सुकी निरीक्षण दीस सुवाळ्याचे निरीक्षण हांगा सोंपिल्लें आसा. परेड निकट लाइन चल. परेड 20 कदम के फासले पर प्लाटूनों के कॉलम में दाहिने से मन से गुजरेगी. नंबर 1 प्लाटून आगे. परेड 03 में टाइम चलेगी. दाहिने मुड़. परेड कमांडर स्टेशन फायर ऑफिसर जे निशिता हांच्या नेतृत्वाखाला स्टेशन फायर ऑफिसर शैलेश गावडे तांकां पालव दितात. आयचो पयलो प्लॅटून स्टेशन फायर ऑफिसर सुशील मोरजकर हांच्या नेतृत्वाखाला. स्टेशन फायर ऑफिसर दिलीप गावस हांच्या नेतृत्वाखाला दुसरो प्लॅटून. तिसऱ्या सुवाळ्याचा स्टेशन फायर ऑफिसर रुपेश सावंत हांच्या नेतृत्वाखाला. चौथो पंगड मुखार येता स्टेशन फायर ऑफिसर संतोष गावस हांच्या नेतृत्वाखाला. उपरांत मुखार येता 5वो प्लॅटून स्टेशन फायर ऑफिसर नामदेव परवार हांच्या नेतृत्वाखाला. आता मुखार येता स्टेशन फायर ऑफिसर रवी नाईक हांच्या नेतृत्वाखाला 6वो प्लॅटून. मुखार आसा 7वो प्लॅटून स्टेशन फायर ऑफिसर दिलेश गांवकर हांच्या नेतृत्वाखाला. आता मुखार येता गोंय अग्निशमन दळाचो वाद्य वृंद पंगड आणि ह्या पंगडाचे नेतृत्व करता
Band Master Antonio Azevedo. उपरांत मुखार स्टेशन फायर ऑफिसर गणेश गोवेकर हांच्या नेतृत्वाखाला नोवो प्लॅटून. आणि निमाणेकडे स्टेशन फायर ऑफिसर दामोदर जांबावलीकर हांच्या नेतृत्वाखाला आयचो हो 10वो प्लॅटून. आयची ही प्रसन्न सोबीत सकाळ आणि वाद्यवृंद पंगड आणि तांच्या सुरेल सांगातान आयच्या दिसाचे संचलन हांगा जाल्ले आसा. हर सुबह आती है एक याद लेकर, हर शाम जाती है एक याद देकर, लेकिन आज की ये सुबह बहुत ही खास है क्योंकि ये आई है हम सबको एक साथ लेकर. ओम असतोमा सद्गमय तमसोमा ज्योतिर्गमय मृत्युमा अमृतम गमय. ओम शांती शांती शांती. अज्ञानाकडल्यान ज्ञानाकडे आणि काळखांतल्यान उजवाडाकडे आमची गिरेस्त परंपरा आणि ह्या परंपरेक अनुसरून आयच्या ह्या सुंदर दिसाची तुमकां सगळ्यांक परबी भेटयता. आयच्या सुवाळ्याचे मुखेल सोयरे IAS चीफ सेक्रेटरी गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा डॉक्टर पुनीत कुमार गोयल, तशेंच गोंय अग्निशमन दळाचे संचालक श्री नितीन रायकर, तशेंच गोंय अग्निशमन दळाचे फाउंडर डिरेक्टर डॉक्टर PK जॉन आणि स्पेशल सेक्रेटरी होम मॅडम स्नेहा गीते हांचे मना काळजासावन स्वागत. तशेंच गोंय अग्निशमन दळाचे सगळे अधिकारी आणि समेस्त जवानांचे मनपूर्वक स्वागत. आयचो हो दीस 35वो वर्सुकी निरीक्षण दीस. गोंयच्या अग्निशमन दळाच्या जवानां खातीरचो हो दीस. कसलेंय संकट आसूं, एमर्जन्सी आसूं, फकत एका कॉलाचेर धांवन वचपी हे जवान. ह्या जवानांक प्रोत्साहन मेळचें, उर्बा मेळची, उमेद मेळची, तशेंच तांची शारिरीक भलायकी घटमूट उरची आणि तांच्या भितरल्या कलागुणांक वाव मेळचो म्हण आयच्या दिसाचो हो सुवाळो. अवॉर्ड, रिवॉर्ड्स आणि प्रमाणपत्रां भेटून गेली सेगीत 35 वर्सां अखंडीतपणान चलपी हो प्रवास असोच मुखार व्हरपाचो आयचो हो दीस. परत एक फावट आयच्या दिसाक येवकार दिता आणि मागता अग्निशमन दळाचे संचालक श्री नितीन रायकर हांचे कडेन की तांणी मुखेल सोयऱ्यांक फुलां दिवन स्वागत करचें. फुलां
मानांनी आणि उतरांनी स्वागत जाल्ले आसा। मुखार मागता गोंय अग्निशमन दळाचे संचालक श्री नितीन रायकर हांणी येवकाराचें उलोवप करचें। Respected Honorable Chief Secretary Dr. Puneet Kumar Goyal ji, respected Special Secretary Home Mrs. Neha Gite, all the retired fire officers, Founder Director Dr. P.K. John, and dignitaries present over here. It is a cherished privilege to welcome you all for today's function. Annual inspection parade is an important occasion for our department. This is when our administrative superior has an opportunity to critically scrutinize the performance and efficiency of our operational units. Besides the purely ceremonial event, annual sports and annual drill competition among the fire station helps in toning up the quality of work at a cutting edge when it comes to saving the life and property of the citizen. The Directorate is maintaining a healthy tradition of monthly parade, which ensures that the personnel at the field level remains operationally fit and smartly turn out. The annual inspection parade is the finishing touch to this effort, and the prize is awarded on the occasion has the salutary effect of improving the standards of performance. Staff requirement of the department had been reviewed by the government, and the government has approved various posts in the department. After initiating the recruitment process, the department has filled up 12 posts of sub-officers, 12 posts of lower divisional clerk, and 174 posts of firefighters, so as to strengthen the fire force to meet the ever-increasing fire and emergency incidences. The long-pending issue of inducting the women in the fire service department have come to a fruitful conclusion. The department has appointed, first time in the history of Goa Fire and Emergency Services, one woman sub-officer and 3 women firefighters who are presently undergoing elementary courses in the general firefighting at the Regional Training Center, Goa State Fire Force, Panaji. The Government of India has recommended a model bill 2019 so that there is a broad uniformity across the country for fire and life safety regulations. The department has proposed to the government for adopting the bill, and the proposal is at the final stage for getting the legislative approval. Presently, the construction work
of redesigning of the Fire Force headquarters and the additional construction of the administration and training block, fire station building at Valpai and the fire station building at Bicholim are being executed through the Goa State Infrastructure Development Corporation, and the work is expected to be completed in the current financial year. The fire station building at Vasco is also under construction, which is being executed through the Public Works Department. The Goa State Fire Force Training Center is recognized as a regional training center by the Ministry of Home Affairs, Government of India, for undergoing the sub-officer course. During the year 2022, the National Fire Service College, Nagpur, had sponsored 23 officers from various parts of the country for undergoing sub-officers course, which has been completed in the most of the month of December 2022. The State Training Center is conducting a range of training programs in 15 courses covering various aspects of fire, emergency, and disaster management response function. These courses are undertaken based on the request from the various state, union territories, government industrial establishment, hospitality industries, educational institution, and the citizen. During the year 2022, the State Training Center has imparted training to 2,000 candidates. Community is the first responder in case of any disaster. To train and raise community volunteers in disaster response, National Disaster Management Authority has launched a country-wide project, Apada Mit and Apada Saki, which means friends during disaster. Almost 270 young, enthusiastic, and energetic volunteers were selected from North and South Goa district, and a 12-day training was given to these volunteers at the Goa State Fire Force Training Center, Panaji. Each of them is given an individual emergency responders kit, which they have been trained to use during any emergencies to help the community. As a part of our effort to sustain that skills of imparted, we have been conducting periodic evacuation drill and firefighting demonstration in the various schools in the state. The Goa State Fire Force Training Center has trained almost 1,700 volunteers, students, teachers in the basic fire safety and disaster preparedness. With the help of Fire Safety Educational Van during the year 2022. During the calendar year 2022, the fire and emergency services have collectively attended
6,000 fire incidences and emergency incidences, including 2,000 fire and 3,865 emergency incidences, during which 103 human lives and 761 animal lives were saved due to timely action of the fire personnel, which has been appreciated by the public through print and electronic media. In keeping with our motto, "We serve to save," we continuously strive to upgrade skills of our men and quality of our equipments. We look forward to continued support and a guidance from our administrative superiors in our endeavor to serve the state as herein before. Thank you. Dev Bare Guru. देव बरे करू सर. तुमची उतरां सदांच जवानांक प्रेरणा दिता. भगवान श्रीकृष्णान गीतेन एक सुंदर अध्याय बरयला. कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन. म्हणजे मनशान आपलें जें कर्म आसा तें करीत रावचें, फळाची अपेक्षा केन्नाच धरची न्हय. आनी म्हाका दिसता ह्या गोश्टीचो प्रत्यय येता हो तुमच्या सगळ्या जवानां कडेन पळोवन. कारण तुमचें कार्य जें आसा तें अशेंच आसा. कसलेंय संकट आसूं, एमर्जन्सी आसूं, फकत एका कॉलाचेर धांवन वचपी हे जवान, ह्या जवानां खातीर एकदां जोरदार ताळयो जावपाक जाय. गोंय अग्निशमन दळ दर वर्स वेगवेगळ्यो कवायती घेता, स्पर्धा घेता आनी हातूंत तरेकवार ड्रिलांचोय आस्पाव आसा, जातूंत प्रामुख्यान पंप ड्रील, लॅडर ड्रील आनी स्कॉट ड्रील हाचो आस्पाव आसा. आनी हातूंतलें लॅडर ड्रील हें उमेद वाडोवपी आनी एक्सायटींग अशें. फायर फोर्स हेडक्वॉर्टर क्रिऊन सादर केल्लें हें ड्रील आतां तुमच्या मुखार दवरता. फकत 1 मिनिट आणि 45 सेकंदांत असो हो विक्रमी वेळ आणि ह्या विक्रमी वेळेत सादर केल्लें हें ड्रील, हो परफॉर्मन्स. सदांच आपत्कालीन वेळार धांवन वचपी हे जवान जिवाची पर्वा करिनासतना एका कॉलाचेर धांवन वचपी फायर अँड एमर्जन्सी सर्विसेसचे हे जवान. आणि आयज हे लॅडर ड्रील परफॉर्म करता श्री बाबूराव वारुंदेकर. हांच्या खातीर जोरदार ताळयो जावपाक जाय. अ बिग राउंड ऑफ अप्लॉज टू श्री बाबूराव वारुंदेकर. फकत 1 मिनिट 45 सेकंदांत अशा विक्रमी वेळेत सादर केल्लें हें ड्रील. कार्यावळ मुखार व्हरतना मुखारली सुत्रां, प्रेझेंटेशन सेरेमनी, अवॉर्ड रिवॉर्ड सेरेमनी आणि ही सुत्रां हातान घेवपाक असिस्टंट डिव्हिजनल ऑफिसर श्री अजित कामत हांकां माचयेर निमंत्रीत करता. देव बरें करूं. समीक्षा क्रम को मध्य से चल. Run!
नमस्कार. गोय अग्निशमन दल वर्सान वर्सा वेगवेगळे स्पोर्ट्स, वेगवेगळे एथलेटीक इव्हेंट्स, वेगवेगळे ड्रिल कॉम्पिटिशन घेता आणि हातून जे बेस्ट परफॉर्मन्स असता तांकां आमी हांगा आयच्या दिसा मुखेल सोयऱ्याच्या हस्तुकी अवॉर्ड, रिवॉर्ड, मेडल्स, ट्रॉफीज, सर्टिफिकेट्स दिवन तांचो आमी गौरव घडोवन हाडटात. हो गौरव घडोवन हाडच्या पयलीं हांव मागता की तुमच्या सगळ्या लागीं गोय अग्निशमन दलाचो 2022चो एक ल्हानसो नियाळ तुम्ही पळोवचो. तुमच्या फुडें स्क्रीन आसात, त्या स्क्रिनाचेर तुमकां दिसता, तशेंच फाटल्यान व्हडल्या स्क्रिनाचेर दिसता. आमचो मोटो जावन आसा वी सर्व टू सेव्ह. आमच्यो 2022 ह्या सालांतल्यो वेरियस एक्टिविटीज हो आसा ग्राफ आमी अटेंड केल्ल्या फायर आनी एमर्जन्सी कॉलाचो आमी सेव्ह केल्ल्या लायव्ह. 2022 जानेवारीन गोय अग्निशमन दलान आमी कुंकळेचें फायर स्टेशन उक्तावण केलें. भोवमानेस्त मुखेलमंत्र्याच्या हस्तुकी कुंकळी फायर स्टेशन हे खूब वर्सां सावन पेंडींग आशिल्लें, ताचें उक्तावण जालें. त्याच जानेवारी म्हयन्यान आमी पर्वरीच्या फायर स्टेशनीक उक्तावण केलें. भोवमानेस्त मुखेलमंत्र्याच्या हस्तुकी हें उक्तावण जाल्लें. पर्वरीक एक फायर स्टेशन आसचें अशें खूब जाणांक दिसतालें आणि त्या खातीर हें खूब गरजेचें अशें फायर स्टेशनाचें उक्तावण जालें. 2022 आमी एन्युअल स्पोर्ट्स घेतले. हातून वेगळे वेगळे खेळांचें प्रदर्शन आमी घडोवन हाडलें. फुटबॉला बरोबरूच क्रिकेटा बरोबर व्हॉलीबॉल अशे वेगळे स्पोर्ट्स आमी घडोवन हाडले. ह्या स्पोर्ट्सांतल्यान जवानांक स्फूर्त मेळटाली फुडें वचपाक. जानेवारी म्हयन्यान आमी एन्युअल ड्रिल कॉम्पिटिशन घेतलेलें. एन्युअल ड्रिल कॉम्पिटिशनाक खूबसो बरो प्रतिसाद मेळिल्लो. हातून स्कॉट ड्रिल आशिल्लो जो जवानाची शारिरीक क्षमता राखता, लॅडर ड्रिल आशिल्लो जातून थरारूय आसता आनी पंप ड्रिल आशिल्लो जातून आमी कितले बेगीन उजो पालोवंक शकता हाचे प्रात्यक्षीक आमी दाखयल्लें. टग ऑफ वॉर हे शक्तीचें प्रदर्शनूय त्याच हातून जाल्लें. ही काही खीण चित्रां आसा प्रत्यक्षीक आणि थरार. आमचो रेजिंग डे म्हणल्यारूच फॅमिली डे 2022 जालो. ह्या सुवातेर एक रंगारंग कार्यक्रम जालो जातून आमी ल्हान ल्हान भुरगीं जी आमची आशिल्लीं, आमच्या फायर पर्सनलाची भुरगीं आशिल्लीं, तांच्या एकाडेमीक परफॉर्मन्साक लागून तांकां आमी मोमेंटो, सर्टिफिकेट दिवन गौरव केलो तांचो. जवळ जवळ 57 भुरग्यांक हातून वांटेकार जाल्ले. एन्युअल इन्स्पेक्शन परेड आमची 2022 फेब्रुवारी म्हयन्यांत जाल्ली. जशी ही आज जाता तशीच गेल्ल्या वर्सा जाल्ली आणि ह्या वेळा जवानांचे संचालकांच्या थ्रू निरीक्षण जाल्लें. वेगवेगळ्या जवानांक सर्टिफिकेट्स, अवॉर्ड्स दिल्ले. तांची शारिरीक चांचणी जाल्ली. प्रत्येकाचो टर्नआउटाचो इन्स्पेक्शन जाल्लो. मानेस्त प्रिन्सिपल सेक्रेटरी ह्या सुवाळ्याक आमकां मुखेल सोयरे म्हणून मेळिल्ले. जवानांक आमी ट्रॉफीज, सर्टिफिकेट्स दिवन गौरव केल्लो. एप्रिल 2022 ह्या हातून अग्निशमन दल आपलो फायर सर्वीस डे मनयता. त्या खातीर आमी एक पोस्टर कॉम्पिटिशन घेतिल्लें आनी ह्या पोस्टर कॉम्पिटिशनाक आमकां इतलो प्रतिसाद मेळिल्लो. जवळ जवळ 1800 भुरगीं ह्या पोस्टर कॉम्पिटिशनाक पार्टिसिपेट जाल्लीं. मुखेल कार्यक्रम 14 एप्रिलाक जाल्लो. भोवमानेस्त मुखेलमंत्री आनी जवानांक आर्गां ओंपिल्लीं. परेडीचें निरीक्षण केल्लें, मानवंदना स्विकारलेली आनी तशेंच जवानांचो गौरवूय केल्लो. पोस्टर कॉम्पिटिशनान विजेते आशिल्ले लोकांक आमी भुरग्यांक हातून प्रायजीस दिल्ली. फायर प्रिव्हेन्शन वीक 14 ते 20 एप्रिल हातून आमी गोवा फायर सायक्लोथॉन म्हणून ऑर्गनायज केल्ली. जवळ जवळ 500 सायकलिस्ट ह्या गोवा फायर सायक्लोथॉनात पार्टिसिपेट जाल्ले. 50 किलोमिटरची ही सायक्लोथॉन आशिल्ली आनी जे सगळे सायकलिस्टांनी हे सायक्लोथॉन कंप्लीट केल्ले तांकां आमी मेडल दिल्ले. तशेंच 18 तारखेक एप्रिलाच्या आमी ब्लड डोनेशन कॅम्प घेतिल्ले. ब्लड डोनेशन कॅम्पान गोंय अग्निशामक दलाचे अधिकारी आनी जवान वांटेकारी जाल्ले आनी तांणी ह्या ब्लड डोनेशन कॅम्पान आपले रक्त दिवन एक भोवमानक कार्य केले. आपदा मित्र आपदा सखी हाच्या लॉन्चिंगाक डायरेक्टर नितीन रायकर हे पार्टिसिपेट जावन गोंयच्या तर्फे तांकां प्रेझेंटेशन दिल्लें. होमिओपॅथीक हॉस्पिटल शिरोडा हांचे वतीन
एक हेल्थ कॅम्प जाल्लो घडोवन हाडलेलो, जातून सगळ्या जवानांची आमी भलायकी चेक केल्ली. क्विक रेस्पॉन्स व्हेकल आणि SDP बोट्स गोंय अग्निशमन दलान घेतिल्ले गोवा मिनरल फाउंडेशनाच्या वतीन हाचे उक्तावण जाल्ले भौमानेस्त मुखेलमंत्र्याच्या हस्तुकी. ह्यो बोटी आणि क्विक रेस्पॉन्स व्हेकल गांवगिऱ्या वाठारांनी खूप बरी कामगिरी करपाक लागून अग्निशामक दलाक मदत करतात. ऑल इंडिया फायर सर्व्हिस स्पोर्ट्स कंट्रोल बोर्डाचो फर्स्ट एडिशन नवे दिल्लीक जाल्लो आणि थंय गोंय अग्निशमन दलाचे 27 जाणांचो पंगड वांटेकारी जाल्लो. आणि म्हाका अभिमानान सांगन दिसता की गोंय अग्निशामक दलान 8 वेगळ्या वेगळ्या इव्हेंटांनी 14 मेडलां हाडलेली. थँक्यू. अंदूच्या वर्सा चीफ मिनिस्टर फायर सर्व्हिस मेडल मेळ्ळें रवींद्रनाथ पेडणेकर स्टेशन फायर ऑफिसर हाका फॉर मेरिटोरियस सर्व्हिस. श्री रुई फर्नांडीस सब ऑफिसर हाकाय बी चीफ मिनिस्टर मेडल फॉर मेरिटोरियस सर्व्हिस. श्री देवानंद पार्सेकर वॉचरूम ऑपरेटर हाका मेरिटोरियस सर्व्हिसा लागून चीफ मिनिस्टर मेडल मेळ्ळें. आणि एका मनशाचे जीव वाचयल्ल्या कारणान गॅलंट्री मेडल मेळिल्लें धर्मेंद्र नाईक फायर फायटर हाका. एक नजर घालुया आमच्या ट्रेनिंग गॅलरीचेर. आमच्यो 3 मुखेल कार्यावळी फायर प्रिव्हेन्शन, फायर एक्सटिंक्शन आणि ट्रेनिंग. ट्रेनिंगा भितर गोंय फायर सर्व्हिस ट्रेनिंग जे आसा ते रिजनल ट्रेनिंग सेंटर म्हणून मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेर्स गव्हर्नमेंट ऑफ इंडियाने रेकॉग्नाइज केल्ले आसा. सब ऑफिसराचो कोर्स हांगा जाता. फाटल्या वर्सा 30 सब ऑफिसर हातूंत वांटेकार जाल्ले. ताज ग्रुप ऑफ हॉटेल्साचे स्पेशल फायर फायटिंग कोर्स आमी हांगा वर्सान वर्स घडोवन हाडटात. अपस्केलिंग ऑफ आपदा मित्र आणि आपदा सखी ह्या प्रोग्रामा खाला आज पर्यंत वट्ट आमी 270 लोकांक ट्रेनिंग दिल्ले आसा. हातूंत बायलोय आसा आणि दादले आसा. ही कांय खिणचित्रां जातून आमी तांकां वेगळे वेगळे डिझास्टर कशे फेस करप, फ्लड आसलो, सायक्लोन आसलो, लँडस्लायड आसलो, अर्थक्वेक जालो, पर्सनल सर्वायवल टेक्निक्स असे वेगळे वेगळे तांकां फिल्डांनी वेगळे वेगळे मॉड्यूल्स घेवन आमी तांकां शिकयतात. आणि वट्ट 2070 लोकांक आज मेरेन आमी ट्रेनिंग केलां. भौमानिस्त मुखेलमंत्र्यांनी तांकां प्रशस्ती पत्रकां दिल्या आणि तांची तोखणावी केल्ली आसा. देव बरें करूं. तुम्ही सगळे म्हजे बरोबर म्हज्या सांगातात ह्या ल्हानशा आमच्या 2022च्या वाटचालीन वांटेकार जाले म्हणून. देव बरें करूं. आता आमी वळुया मुखेल आमच्या ड्रिल कॉम्पिटिशनाच्या जैतिवंतांक प्रायजां दिवपाक. स्कॉट ड्रिलान 3रे प्रायज मेळिल्ले आसा. पिलन फायर स्टेशन श्रीकृष्ण पर्रीकर स्टेशन फायर ऑफिसर हे बक्षीस स्वीकारतले. ताजे उपरांत 2रे प्रायज मेळिल्ले आसा म्हापसा फायर स्टेशन श्री बॉस्को फेर्रांव हे प्रायज स्वीकारतले. आणि पहिले बक्षीस स्कॉट ड्रिलान फावो जाल्ले आसा फायर फोर्स हेडक्वार्टर्स श्री दिलीप गांव स्टेशन फायर ऑफिसर आणि फुडें येवचे आणि हे बक्षीस स्वीकारचे. फर्स्ट प्राइज इन स्कॉट ड्रिल. लॅडर ड्रिल इव्हेंट जाल्लो हातून 3rd प्राइज फावो जाल्ले आसा वाळपय फायर स्टेशन श्री संतोष गांव स्टेशन फायर ऑफिसर. 2 मिनिट आणि 22 सेकंदांनी वाळपय फायर स्टेशनान हो ड्रिल केल्लो लॅडर ड्रिल. दुसरे बक्षीस फावो जाल्ले आसा म्हापसा फायर स्टेशन. म्हापसा फायर स्टेशनान 2 मिनिट 7 सेकंदांनी हो लॅडर ड्रिल केल्लो. विष्णू गांवस लीडिंग फायर फायटर हेड ऑफ द क्रू टू रिसीव द अवॉर्ड. आणि पहिले बक्षीस फावो जाल्ले फायर फोर्स हेडक्वार्टर्स जाणी 1 मिनिट 45 सेकंदांनी हो ड्रिल केल्लो. पहिले बक्षीस फावो जाला फायर फोर्स हेडक्वार्टर्स श्री शिवानंद राऊत सब ऑफिसर. एक मोठे ताळयो जावनी तांकां. 1 मिनिट 45 सेकंदांनी तांणी ड्रिल केल्लो. पंप ड्रिल इव्हेंटान 3रे बक्षीस फावो जाल्ले म्हापसा फायर स्टेशन
Shri Suraj Shedgaonkar, leading firefighter, crew leader, to receive the trophy. 3 मिनिट 50 सेकंदांनी ताणी हो ड्रिल केल्लो. दुसरे प्राइज फावो जाल्ले पेरनेम फायर स्टेशन, जाणी 3 मिनिट 33 सेकंदांनी हो ड्रिल केल्लो. श्री सुनील देसाई, सब ऑफिसर, टू रिसीव द ट्रॉफी. आणि पहिले बक्षीस फावो जाल्ले फायर फोर्स हेडक्वार्टर्स पणजी, श्री सखाराम पेडणेकर, सब ऑफिसर, क्रू लीडर, टू रिसीव द ट्रॉफी. पणजे फायर स्टेशनान 3 मिनिट 28 सेकंदांनी हो ड्रिल केल्लो. तांकां लागून मोठे ताळयो. ताजे उपरांत आमी टग ऑफ वॉर हो इव्हेंट घेतिल्लो. हातूंत दुसरे पोझिशन फावो जाल्ले बिचोले फायर स्टेशन, श्री शैलेश गावडे, स्टेशन फायर ऑफिसर, टू रिसीव द ट्रॉफी फॉर रनर्स अप सेकंड प्लेस टग ऑफ वॉर. आणि टग ऑफ वॉराचो फर्स्ट प्राइज पोंडा फायर स्टेशन, क्रू लीडर जितेंद्र भंडारी, फायर फायटर, टू रिसीव द ट्रॉफी. टग ऑफ वॉराचे फर्स्ट पोझिशन. टेंथ एन्युअल स्पोर्ट्स मीट्स 2023 जाल्लो. हातूंत फुटबॉलान रनर्स अप आशिल्ले सेंट्रल झोन पोंडा, कॅप्टन ऑफ सेंट्रल झोन पोंडा अनिकेत आमोणकर, फायर फायटर, टू रिसीव द ट्रॉफी. फुटबॉलाचे रनर्स अप. फुटबॉलाचे विनर्स आशिल्ले नॉर्थ झोन पणजी, श्रीकांत सावंत, फायर फायटर, टू रिसीव द ट्रॉफी फॉर विनर्स ऑफ फुटबॉल. क्रिकेट रनर्स अप जावन आशिल्ले नॉर्थ झोन पणजी, नामदेव परवार, स्टेशन फायर ऑफिसर, टू रिसीव द ट्रॉफी फॉर क्रिकेट रनर्स अप. क्रिकेटीचे विनर्स जावन आशिल्ले सेंट्रल झोन पोंडा, श्री राजेश मलिक, कॅप्टन ऑफ क्रिकेट टीम सेंट्रल झोन, राजेश मलिक, फायर फायटर, टू रिसीव द ट्रॉफी. व्हॉलीबॉलाचे रनर्स अप जावन आशिल्ले साउथ झोन मारगांव, श्री दामोदर जांबावलीकर, स्टेशन फायर ऑफिसर, टू रिसीव द ट्रॉफी, कॅप्टन ऑफ साउथ झोन फॉर व्हॉलीबॉल टीम. आणि व्हॉलीबॉलाचे विनर्स आशिल्ले सेंट्रल झोन पोंडा, प्रदीप गांवकर, फायर फायटर, कॅप्टन ऑफ व्हॉलीबॉल टीम फॉर सेंट्रल झोन पोंडा, टू रिसीव द ट्रॉफी. आज सकाळी फुडें संचालकांनी ह्या सगळ्या जवानांचे निरीक्षण केले आणि हातूंत बेस्ट टर्नआउट मेळिल्लो आसा. स्टेशन फायर ऑफिसर श्री संतोष गांवस ऑफ वाळपय फायर स्टेशन. श्री राजेश एच तलवार, सब ऑफिसर, पोंडा फायर स्टेशन. श्री संतोष आर गांवकर, लीडिंग फायर फायटर, पोंडा फायर स्टेशन. श्री
संतोष आर गांवकर, लीडिंग फायर फाइटर, पोंडा फायर स्टेशन. श्री सीताराम एल कामत, वॉचरूम ऑपरेटर, फायर फोर्स हेडक्वार्टर्स. श्री अशोक वी नाईक, ड्रायव्हर ऑपरेटर, वाळपाई फायर स्टेशन. श्री दामोदर टी नाईक, ड्रायव्हर ऑपरेटर, वास्को फायर स्टेशन. श्री सिद्धेश वारंग, फायर फाइटर, फायर फोर्स हेडक्वार्टर्स. श्री जयराम मुळगावकर, फायर फाइटर, मडगांव फायर स्टेशन. श्री योगेश्वर पाटील, फायर फाइटर, पोंडा फायर स्टेशन. श्री जितेंद्र वी नाईक, फायर फाइटर, म्हापसा फायर स्टेशन. हाजे उपरांत आमी एथलेटीक इव्हेंट पहिल्याच फावटी येवन ऑर्गनायज केल्ले. एथलेटीक इव्हेंट्साची मेडल दिवपाक हांव भौमानेस्त मुखेल सचिवा लागीं मागता की तांणी एथलेटीक इव्हेंट्साची मेडल दिवची. 100 मीटर रनिंग अप टू 40 इयर्स, रूपा कळदणकर फर्स्ट प्लेस, श्रीकांत सावंत सेकंड प्लेस एंड अखिल पर्येकर थर्ड प्लेस. एथलेटिक्साचे जे सगळे जवान आसा तांणी मातशे लागीं येवचे. ताजे उपरांत विजयानंद फट्टे, प्रशांत शेडगांवकर आणि जंगा गोवर 100 मीटर अबव 40 इयर्स. रूपा कळदणकर, श्रीकांत सावंत, अखिल पर्येकर 100 मीटर रनिंग. विजयानंद फट्टे, प्रशांत शेडगांवकर, जंगा गोहर. हाजे फाटल्यान 500 मीटर्स अप टू 40 इयर्स, गौरेश गावडे, वसंत गावस and राजेश पिरणकर. प्लीज बी रेडी नियर द शमियाना. गौरेश गावडे, वसंत गावस, राजेश पिरणकर. meters running up to 40 years, Gauresh Gaude, Vasant Gawas, Rajesh Piranker. Running 500 meter for above 40 years, Francisco Clement, Prashant Chedgaonkar, Vijayanand Patte. Please be ready near the Shamiana.
Francisco Clement, Prashant Shedgaonkar, Vijayanand Patte, 500 meters running above 40 years. Vijayanand Patte, third place. Running 1000 meter up to 40 years. Shri Gauresh Gaude, Shri Kadam and Vishal Vedi, please assemble near the Shamiana. Gauresh Gaude, Shri Kadam, Vishal Vedi. Long jump, Sri Sairaj Naik, Shrikant Sawant, Samir Shet Shirodkar, please assemble. Long jump, Sairaj Naik, Shrikant Sawant, Samir Shet Shirodkar. Short put, Akash Alankar, Sushil Moraskar, Vishal Naik. Please assemble. Short put, Akash Alankar, Sushil Moraskar, Vishal Naik. Short put of Atlant, javelin throw. First place, Guruprasad Salgaonkar and Gautam Pednekar. Second place, Shrikant Sawant, and third place, Jasmine Pereira. Please assemble. Shrikant Sawant. Javelin throw, Guruprasad Salgaonkar and Gautam Pednekar were two gold medalists with the same timing of 35 meters throw. Second place, Shrikant Sawant. First place, Guruprasad Salgaonkar and Gautam Pednekar. आणि सगळ्यांक उमळशीक लागून आशिल्ले ते बेस्ट प्लाटून गोज टू प्लाटून नंबर 10. प्लाटून कमांडर टू रिसीव द ट्रॉफी. प्लाटून नंबर 10. Thank you, sir. That was all from the prize distribution ceremony. Now, I would like to request the chief guest of today's function to kindly inaugurate the vehicle management and monitoring system recently adopted by Directorate of Fire and Emergency Services.
I would like to introduce one of the most advanced and futuristic system that has been recently adopted by this directorate. The system is known as Vehicle Management and Monitoring System. This system helps us to manage the entire firefighting fleet operation in an automated manner. Here all the activities of the fleet movement, action and planning could be understood in just one quick glance through the mobile and desktop applications. Reinforcement to the incident site can be understood and guided in a proper manner by taking a real-time view of the vehicle activity and movement at the accident site. An aerial ladder map view helps the watchroom operator in the control room to identify and plan the positioning of reinforcement vehicle in more step-ahead manner. The automated voice control announcements alert the team when there is any activity in the fleet or when the vehicles move for any accident call. Auto-generated reports from this system help the department to do the analysis and prepare a detailed report with accurate timestamps. All the maintenance activity of the fleet can be understood. It can be viewed, managed in a central manner through this particular system. The vehicle location can be shared with a person in distress, and based on this location, the person in distress can navigate the vehicle to them more efficiently in any remote area. Thank you, sir. देव बरे करू सर. सगळ्या जवानांक अभिनंदन आणि मनपूर्वक शुभेच्छा. प्रेझेंटेशन आम्ही पळयलें, थरार पळयलो, प्रात्यक्षिकां पळयलो आणि खऱ्यांनीच जवानां खातीरचे मनातले जे भाव आशिल्ले ते खरेंच ताजे फुडें नतमस्तक जायन दिसता. आणि ह्या जवानां खातीर दोन उतरां हांगा उलयन दिसता. अनुमती घेता सर. कि तोड़ना है हर पिंजरा, कि तोड़ना है हर पिंजरा, तेरी उड़ान अभी बाकी है. मंजिलें जमी भर नहीं, आसमान अभी भी बाकी है. लहरों का थमना नहीं समंदर की बेबसी, लहरों का थमना नहीं समंदर की बेबसी. बाहर खामोशी ही सही, भीतर कई तूफान अभी भी बाकी है. अ बिग राउंड ऑफ अप्लॉज टू ऑल द जवान्स. नेक्स्ट I रिक्वेस्ट आयच्या दबाजाचे मुखेल सोयरे IAS चीफ सेक्रेटरी गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा डॉक्टर पुनीत कुमार गोयल टू एड्रेस द गॅदरिंग. डायरेक्टर फायर सर्विस श्री नितिन रायकर, मिसेस रायकर, SS पर्सनल डॉक्टर स्नेहा गिट्टे, डायरेक्टर फायर सर्विसेज के फाउंडर डायरेक्टर मिस्टर PK जॉन, आवर फ्रेंड फ्रॉम गोवा चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री श्री रोल्फ डिसूजा, ऑल अदर डिग्निटरीज प्रेजेंट और मेरे सभी मित्र जो डायरेक्टरेट ऑफ फायर सर्विसेज से हैं. सर्वप्रथम मैं आप सभी को आज की इस परफॉर्मेंस की बहुत ही हार्दिक बधाई देता हूं. मुझे याद है करीब 2 या 3 साल पहले जब मिस्टर मेनन डायरेक्टर फायर सर्विस थे, तब मैं एक बार पहले भी मुख्य अतिथि के रूप में यहाँ आया था और तब जो परफॉर्मेंस थी वो करीब 3 मिनट थी. तो हमारी बात हुई कि आप इसको 2 मिनट से कम में लाने की कोशिश करें. और मुझे बहुत खुशी है कि मैं आज यहाँ उपस्थित हूँ और आप लोगों ने इस परफॉर्मेंस को 1 मिनट 45 सेकंड में पूरा किया. इसका जो परिणाम है और इसका जो इम्प्लीमेंटेशन ग्राउंड पे जब हम सोचें तो उसका बहुत सुखद परिणाम है. कोई भी अनफॉर्चुनेट फायर इंसिडेंट होगी, जितना रेस्पॉन्स टाइम कम होगा उतनी ही जल्दी हम ह्यूमन लाइव्स, एनिमल लाइव्स को बचा सकते हैं. तो मैं पूरे फायर डिपार्टमेंट को, डायरेक्टर को इस परफॉर्मेंस के लिए बधाई देता हूँ. मैं उनको बधाई भी देता हूँ किस तरीके से 2022 में उन्होंने 6000 से अधिक फायर इमरजेंसी कॉल्स
को अटेंड किया और 100 से अधिक ह्यूमन लाइफ्स को बचाया, 750 से ज़्यादा एनिमल लाइफ्स को बचाया। और एक इंसिडेंट जिसमें मैं पर्सनली ऑनरेबल सीएम के साथ था, बर्जर बेकर कोटिंग प्राइवेट लिमिटेड में जो आग लगी अभी जनवरी 23 में, किस तरीके से डायरेक्टर फायर सर्विसेज ने और कलेक्टर नॉर्थ गोवा पर्सनली पूरे ऑपरेशन को मॉनिटर किया और जो भी डैमेज हुआ उसको मिनिमाइज़ करने की कोशिश की। जो उसमें रेस्पॉन्स टाइम था, जो परफॉर्मेंस थी, उसके लिए मैं आपको बहुत बहुत बधाई देता हूँ। मैं सभी अवार्डीज़ जो आज स्पोर्ट्स इवेंट्स में जो अवार्ड मिले हैं उनको भी बधाई। किस तरीके से जो मैं पूछ रहा था, जो 100 मीटर में 12 सेकंड में अचीव किया, जबकि जब हम स्कूल डेज में थे तो ओलंपिक टाइम भी 10 साढ़े 10 सेकंड होता था। और अब तो खैर पता नहीं क्या फिटनेस में लोग डालते हैं कि 9 सेकंड पहुंच गया है 100 मीटर रेस में। तो हमारे जो फायर सर्विसेज के जवान हैं वो भी पीछे नहीं हैं और 12 सेकंड पे पहुंच गए हैं। तो उसके लिए भी मैं जितने भी अपने फायर फाइटर्स हैं, जितने फायर पर्सनल हैं, उनको बहुत बहुत बधाई देता हूँ। आज के इंस्पेक्शन के बाद सिर्फ मैं 2 बात कहूँगा। पहली बात तो प्रत्येक फायर फाइटर को अपनी फिटनेस पे ध्यान देना है। हम लोग कुछ यूनिट्स ऐसी हैं जिनकी परफॉर्मेंस 3 मिनट से ऊपर है, और तो हमें स्ट्राइव करना है। हम 1 मिनट 45 सेकंड को से कंपेयर ना करें, हम अपने आप से ही कंपेयर करें। जो हमारी परफॉर्मेंस जिसकी 3 मिनट है वो उसको 15-15 सेकंड 20-20 सेकंड इम्प्रूव करने की कोशिश करें, क्योंकि आप एकदम 1 मिनट 45 सेकंड देखेंगे तो डिस्करेज हो जाएंगे। तो मैं आप सभी से कहूँगा, पुलिस और फायर ये बहुत इम्पोर्टेंट, इनमें फिटनेस का बहुत बड़ा रोल है। हालांकि सभी, मैं कहूँगा सभी गवर्नमेंट इवन सेक्रेटरीट में सबको फिटनेस पे ध्यान देना चाहिए, मुझे भी देना चाहिए। तो वो एक अलग चीज़ है, मगर आपका सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट, आप लोगों का सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट है जो सोसाइटी की सेफ्टी पे। जो ये एक टूरिस्ट प्लेस है, डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा हो रहा है, मल्टी स्टोरी बिल्डिंग आ रही हैं, और किस तरीके से हमने मल्टी स्टोरी बिल्डिंग में फायर फाइटर्स का, फायर डिपार्टमेंट का रोल बढ़ता है, वो हमने पहले बॉम्बे में, मैं खुद दिल्ली में कई फायर्स देखी हैं, किस तरीके से फायर डिपार्टमेंट का रोल बहुत इम्पोर्टेंट होता है। वो बहुत ज़रूरी है इसलिए कि हम लोग अपनी फिटनेस सुधारें और अपने टाइमिंग को लगातार कम करते रहें, लगातार कम करते रहें। हमारा कंपटीशन सिर्फ अपने से है, किसी और से नहीं है। मैं रायकर जी से ये भी कहूँगा कि शायद बॉम्बे जो है वो देश में नंबर 1 फायर सर्विस है। हम अपनी एक टीम भेजें और वहाँ से हम लोग क्या अडॉप्ट कर सकते हैं उसको अपने डिपार्टमेंट में इनकॉर्पोरेट करें। और जहाँ तक सरकार का सवाल है, मैं सिर्फ यही कहूँगा कि ऑनरेबल सीएम से कई बार बात हुई है, और फायर सर्विसेज के लिए एक्सपेंडिचर की कोई लिमिट गोवा गवर्नमेंट में नहीं है। आपका बजट है, आप उसको पूरा यूज़ करो। जितना बजट हम बढ़ा सकते हैं, जितनी आपकी आवश्यकता है, आप पे डिपेंड करता है। अभी स्नेहा भी यहाँ है, और आप जितना मॉडर्नाइज अपनी फायर सर्विसेज को करते हैं उतना अच्छा है हमारे सिटीजन्स की, और जो टूरिस्ट आता है उसकी सेफ्टी के लिए। एक पॉइंट में इंडस्ट्री की साइड से भी कहूँगा कि हमने दिल्ली में भी देखा, मैं म्यूनिसिपल कमिश्नर था, जो फायर एनओसी मिलने में जो डिलेज़ हैं उसको हमें कम करना चाहिए। जो इंडस्ट्री, होटल के लोग वो हताश हो जाते हैं फायर डिपार्टमेंट के चक्कर काटते काटते, उसके लिए जो हमारे जो डिलेज़ हैं उसको कट करना चाहिए। जितने सिस्टम को हम, जैसे आपने व्हीकल ट्रैकिंग सिस्टम लाए हैं, ऐसे ही फायर एनओसी सिस्टम भी आप लाइए, जिससे कि लोगों को आपके चक्कर कम काटने पड़े। आपको पता चला किसी ने अप्लाई किया है, स्वयं ही एक डे फिक्स करके आपकी टीम वहाँ पहुँच के इंस्पेक्शन होके टाइम बाउंड मैनर में एनओसी या जो भी फायर क्लियरेंस है वो मिलनी चाहिए। उसके लिए मैं स्नेहा से रिक्वेस्ट करूँगा, आप इसको थोड़ा मॉनिटर करें फायर डिपार्टमेंट के साथ मिलके, और इस टाइम को भी, जैसे आप रेस्पॉन्स टाइम फायर इंसिडेंट में कम कर रहे हैं, 3 मिनट से डेढ़ मिनट से भी कम ले आए, ऐसे ही रेस्पॉन्स टाइम जो इंडस्ट्री और टूरिज्म के लोगों को चाहिए
उसको भी हमें कट के आधा, चौथाई या 1/10 करना चाहिए, तभी हमारी सक्सेस है। अदरवाइज उसका इम्पैक्ट, नेगेटिव इम्पैक्ट सोसाइटी पे क्या होता है, लोग बिना एनओसी के चलाना शुरू कर देते हैं, क्योंकि उसका तो इन्वेस्टमेंट हो गया, उसको इन्वेस्टमेंट रिकवर करना है। इन्वेस्टमेंट रिकवर तब होगा जब लोग आके रहना शुरू करें। तो कई बार फायर के जो एनओसी है उसका वायलेशन इसीलिए होता है क्योंकि हम लोग डिले करते हैं और जो प्रोजेक्ट प्रोपोनेंट है उसको पॉजिटिव तरीके से सजेशन नहीं देते। इन्हीं शब्दों के साथ मैं पुनः प्रत्येक अवार्डी को, प्रत्येक फायर फाइटर को, हमारे फायर डिपार्टमेंट के सभी पर्सनल को आज की परफॉर्मेंस के लिए हार्दिक बधाई देता हूँ। धन्यवाद। Thank you for your inspirational words, sir. Next, I request Assistant Divisional Officer Shri Ajit Kamath आणि उपकाराचे उलोप करचे. सुवाळो खंयचो आसलो म्हणटूच निमणे उपकार हे आठवचेच पडटात. हांव चडांत चड उपकारी आसा आमच्या ह्या आयच्या सुवाळ्याचे मुखेल सोयरे गोंय राज्याचे मुखेल सचिव डॉक्टर पुनीत कुमार गोयल IAS हांचे. तांणी आपलो मोलादीक वेळ आमच्या खातीर काडलो, ते आमचे मदीं हाजीर रावले आनी तांणी आमच्या सगळ्यांची तोखणाय केली, आमकां सगळ्यांक प्रशस्ती पत्रिका, ट्रॉफीज, अवॉर्ड रिवॉर्ड हँडओवर केले. आय एम व्हेरी मच थँकफूल टू यू सर ऑन बिहाफ ऑफ दिस डायरेक्टरेट. आय वुड ऑल्सो लायक टू थँक स्पेशल सेक्रेटरी होम Srimati Sneha Gite IAS. Madam, for sparing your valuable time with us today morning. Thank you very much. हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा डॉक्टर PK जॉन जे आमचे फाउंडर डायरेक्टर आसात, तांचे वय जालां तरी सुद्दां तांणी ह्या सुवाळ्याक हाजीर रावले म्हणून तांचे चडांत चड देव बरें करूं. तशेंच विविध सरकारी खात्याचे अधिकारी, विविध इंडस्ट्रीजचे अधिकारी जे हांगा हाजीर राविल्ले आसा तांचे बी मना काळजांतल्यान देव बरें करूं. अग्निशामक दलाचे पयलींचे अधिकारी आनी जवान जांकां आमी आमंत्रण दिल्लें, जे आमचे मदीं आज हाजीर रावले आनी खरेंच तोखणाय करता हांव तुमी मुद्दम हाजीर रावले म्हणून. तुमचें चडांत चड देव बरें करूं. प्रिंट आनी इलेक्ट्रॉनीक मिडियाचे वांगडी म्हजे सगळे मित्र जांणी ह्या आमच्या आयच्या सुवाळ्याक कवरेज दिली तांचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. खासा करून देव बरें करूं म्हणटा सैफ शेख हांचे, जे म्हजे मित्र जावन आसा गोवा न्यूज लिंक, जांणी हो कार्यक्रम लायव्ह सगळ्या सोशल मिडियाचेर सगळे कडेन प्लॅटफॉर्माचेर, सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्माचेर लायव्ह तांणी टॅलिकास्ट केल्लो आसा. अख्खे दुनियाभर आयज आमचो हो कार्यक्रम पाविल्लो आसा. देव बरें करूं. तशेंच हांव जी आयज हांगा स्पेशल ऑडियो विज्युअल जी अरेंजमेंट लायिल्ली आसा, फाटल्यान LED स्क्रीन आनी हांगा हे स्क्रीन, त्या सगळ्या कामाक आमकां मदत केल्ली आसा मिस्टर बिमल फ्रॉम प्रो इमेजिंग. तुमचें बी चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं म्हणटा अग्निशामक दलाचे सगळे अधिकारी आनी जवान जांणी अविरत फाटले 8 दीस प्रयत्न करून हांगा ह्या ग्राउंडार ह्या वतान प्रॅक्टीस करून आयची ही परेड सक्सेसफूल केली. तुमी तुमच्या सगळ्यांचें चडांत चड देव बरें करूं. तशेंच समेस्त नागरीक आनी गोंयचे बाकीचे ह्या वाठारांतल्यान जे लोक हांगा आयिल्ले आसा, आमच्या ह्या कार्यक्रमाक तुमी हाजीर रावले, तुमचे सगळ्यांचे मना काळजांतल्यान देव बरें करूं. देव बरें करूं. आतां कार्यक्रमाची सांगता जातली राष्ट्रगितां. सगळ्या लागीं मागता की तांणी राष्ट्रगिता खातीर उबे रावचें. परेड यहाँ पर समाप्त हुई। परेड को बाहर लेने की अनुमति चाहता हूँ। इमाम।
Parade. सगळ्यांक मना काळजा सावन देव बरें करूं. तशेंच हांव तुमच्या हेचे होस्ट वर्षा मणिक चंदगडकर. गोंय अग्निशमन दळाचे खूब खूब उपकारी आयज ही संदी दिल्ल्या खातीर देव बरें करूं.